जॉबाच्या पुस्तकांतले वाचप. मुझ्या इश्टानो मुझे दया करा कित्याक देवाच्या हातान म्हाका मारला. देव करता तशें तुमी कित्याक मुझे पाटीक लागतात, मुझे कुडीक कित्याक सुशेग दिनांत. मुझी उतरां बरोवन घाल्लीं जाल्यार आनी तीं एका पुस्तकांत लिखलीं जाल्यार लोंकडाच्या इरन्यान आनी शिश्यान खडपाचेर तीं कांतोवन ससनाक उराशी केल्लें जाल्यार कितलें बरें आसतें. पूण म्हजो सडवंदार जिवंत आसा म्हूण हांव जाणा, आनी तो शेवटी पृथ्वेर उबो रावतलो. आनी हे म्हजे कातीसो नास जाल्या उपरांत म्हजे कुडीन हांव देवाक देखतलों. जाका हांव देखतलों तो म्हजो पक्ष घेतलो. म्हजे दोळे ताकाच पळयताले, परक्याक न्हय, म्हजे भितर म्हजे काळीज अत्रेखान विरोन गेला. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची धाया माया हांव भोगोंक पावतालो. सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता, म्हाका आयक, म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हज्या काळसान म्हाका सांगलें, ताचें मुखामळ सोदा. श्लोक ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची धया माया हांव भोगोंक पावतलों. तुजें मुखामळ हांव सोदतां सर्वेस्परा, तुजें मुखामळ म्हजे मुखले लिपय नाका. रागान तुज्या साकराक पयस करनाका. तुंस म्हजो आदार, म्हाका सांडिनाका, म्हाका सोडिनाका. देवा म्हज्या तारोका. श्लोक ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची धया माया हांव भोगोंक पावतलों. पूण हांव हें खरेंच जाणा, जियेतेल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलों. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. श्लोक ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची धया माया हांव भोगोंक पावतलों. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. हाचे उपरांत सोम्यान आनी भावे 70 जनांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हरेक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगी लागलो, पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस. देखून पिकाच्या धनया लागी ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण 17 करा. सुन्या वाकठां मोदें शेळ्यांक धाडलेले बरी, हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी सांव, बुती सांव, वानो सांव वरी नाकात. वाटेर कोणाकी सालाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयले अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया
आणि पियेया, कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो, देखून घरा मेजे नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षात आणि लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक घुण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वसोन अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी फाफुडतां. तरी पूण देवाचे राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकूळ ती त्या शहराक मेळची ना. देवाचें उतर हें, वाकांनी तुका क्रिस्ता.